Tersus has a plan to make Goa net zero over 2024. We solarize, hybridize. But wait, we need your help. Join the revolution. Give a missed call on 8286 938286. Harvalem देवस्थानाचे, सातेरी देवस्थान आनी हरवळे महाजनाच्या भितर जो पालखेच्या दिसा, म्हणजे 7 तारखेक ज्या प्रमाणे वादग्रस्त जो जाला, त्या बाबतीत आज डेप्युटी कलेक्टर रमेश गांवकर आणि रुद्रेश्वर देवस्थानचे महाजन आणि सातेरी देवस्थानचे जे कोण सदस्य आशिल्ले आनी अध्यक्ष हेंच्या भितर समेट हाडपाचो प्रयत्न केला आनी तो समेट हाडलो गेलो. त्या प्रमाणे आज तेंच्यांनी प्रेस घेवन हें सांगलें की जे कितें मान सातेरी देवस्थान करताले देवा कडेन, ते मान रुद्रेश्वर देवस्थान महाजनांनी एक्सेप्ट केल्ले आहा. त्याच बाबतींत रुद्रेश्वर देवस्थानाचे महाजन जे कार्य करतले, ते कार्य अडथळा येवचे ना, हे सातेरी देवस्थानच्या कमिटीन मान्य केल्लें आसा. की बाबा शिवरात्रीचो जो इशू आसा, तर तेंचे कितें रिच्युअल्स रायट आसा, म्हणजे जे ते येताले आनी कितें करताले, ते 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 करतले, तांकां आमी दितले. बाकीचे 364 डेज जी आमची पालखी उत्सव जाता जावं आनी कितें जाता, हेजेर ते खंयच इंटरफिरन्स करचे ना. स्पेशली तेंच्यांनी नोट पॉयंट घातलेलो आहा की रुद्रेश्वर देवस्थानची पालखी आसा, ही रुद्रेश्वर समितीची किंवा रुद्रेश्वराच्या महाजनाची किंवा भक्त रुद्रेश्वराच्या भंडारी भक्तांची आनी तेजेर आमचो कसलोच रायट्स ना म्हणून हे तेंच्यांनी घातलेलें आहा. भक्तगणांक देवळान येवन अभिशेक करून किंवा प्रसाद घेवपाक किंवा पांयां पडपाक कांयच प्रॉब्लम ना. पूण जो पालखेचो विशय आसा, तो पालखी जे आमच्या समाजाचीच आसल्या कारणान पालखी जी पालखी देवा भोंवती भोंवता, ही समाजाचेच भक्तगण, समाजाचेच म्हाजन आनी आमचे हे म्हणजे भंडारी घेवन ती परत करूंक आमकां कांय हरकत ना, तेंच्यांनी बरोवन दिल्लें आसा. अशें हें जालें की जे आमचे ट्रेडिशनल कितें आमचे उत्सव आसा, ते आमकां आमचो हक्क ते दिता म्हणटा, सो कितें प्रॉब्लेम ना म्हणटा. आनी जे तेंचे कितें आसा ते ते करतले आनी जे आमचे कितें आहा ते आमी करतले. सो असो कॉम्प्रोमायज जाल्लो आसा. आनी हांव जे लोकां भितर गैरसमज जाला की जी सातेरी देवस्थाना भितर डॉक्टर प्रमोद सावंताचो हात आसा म्हणटा, आमचे भाऊचो हात आसा म्हणटा, सो हो गैरसमज दूर करपाक लागून आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आसा. आनी आमचो आयचे धरेन रुद्रेश्वर देवळा कडेन कसलोच वाद जावचो ना, अशें हांव आमचे कमिटी तर्फे तुमकां सांगपाक सोदतां. प्रिंटा खातीर सिद्धार्थ तांबे.